कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. संसर्गजन्य रोगांचेर पूर्व निदानाचे अध्ययन सुरू करपाची म्हायती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिली. भलायकी सेवा संचालनालयान फुडाकार घेवन ऑक्सफोर्ड विद्यापीठ आनी टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलाच्या जोड पालवान गोंयांतल्यान सुमार 1 लाख लोकांची चांचणी करपाची मोख दवरल्या, अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. आमी ताका म्हणटा की non communicable diseases, even though kidney diseases, heart diseases, अशा पद्दतीचे जे क्रॉनीक इलनेस आसा ते प्रायर डायग्नोसीस जावपा खातीर ह्या स्टडींतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां फायदो जातलो. म्हणजे कशा पद्दतीचे डिझिजीस, नॉन क्रॉनीक डिझिजीस जाता, कित्या खातीर जाता, as rightly Director of Health Services said, म्हणजे it is an आमकां डायटरी कितें आसा काय एनवायरोमेंटल कितें आसा हाजेर. आनी एज अ डीन म्हणजे डॉक्टर बांदेकर हांच्यांनी एक्सप्लेन केलें त्या प्रमाणे प्रिवेन्शन्स आमी कितें कितें घेवपाक जाय, ताच्या खातीर आमी एडवायजरी जर इश्यूज करपाच्यो आसत जाल्यार what type of advisories we can issue for the public in long run. आमकां एक स्पेसिफीक रिजन, म्हणजे आमी जेन्ना म्हणटा की काणकोण सारकेल्या भागांत जर आमकां किडनी डिजीज चड मेळटा आसत जाल्यार प्रायर तांच्यो सॅम्पल्स घेतल्या उपरांत थंयसरले बाकीचे आमकां तांकां एडवायजरी इशू करपाक मेळटली की this type of diet you want to follow, this type of exercise आसतली, whatever the things. But हाजो लॉंग रन फायदो जो आसा पळय न्ही, तो गोंयच्या लोकां खातीर, विशेश करून हांव म्हणटलो म्हणजे गोंयच्या सरकारा खातीरय आसात. आनी this will decision for another 20 वर्सां हो कंटिन्युअसली स्टडी चलतलो. ताच्या खातीर येता त्या जनरेशनाक तेजो खूब मोठो फायदो जातलो. सो हांव परत एकदां म्हणजे हांव समेस्त गोंयच्या लोकांच्या वतीन, गोंयच्या सरकारच्या वतीन Directorate of Health Services, Goa Medical College, ताच्याच बरोबर आमचे टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल आनी ऑक्सफर्ड्स हांकां देव बरें करूं म्हणटा की अशा पद्दतीचो लॉन्जिट्युडनल कोहोर्ट स्टडी हो पयलेच फावटी गोंयांत डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीस हांच्यांनी इनिशिएटीव घेतलो. अदरवायज रेस्ट ऑल बाकीचे जे स्टडीज आसा ते सदोदी तुमच्या गोवा मेडिकल कॉलेज आपल्या कॉलेज आनी डिपार्टमेंटल लेवल वेगवेगळे करीत आसा. बट थोरो स्टडी, इतलो डीप रुटेड स्टडी जो करप ही इनिशिएटीव, तांची तोखणाय करीत तितकी कमी. हांव खरोखरूच तांचें खूब खूब अभिनंदन करता.